सरकारी येवजण्यो आनी सॉल्ट पॅन मालकांक कितले आव्हान आसात हाचेर सांत आंद्रेचो आमदार विरेश बोरकर हांणी भर दिलो। पारंपारीक मीठ उत्पादन परतून सुरू करपा खातीर आनी सॉल्ट पॅन संबंधीत प्रश्नाचेर उपाय काडपा खातीर अतिरिक्त आदार आनी अर्थीक मजतीची गरज आशिल्ल्याचे तांणी ह्या वेळार उजवाडा काडले। आमी आगरकारांचो डिमांड घातलेलो, सॉल्ट पॅन ओनर जे आसा तेंचो डिमांड घातलेलो की तांकां फायनान्शियल असिस्टंट मेळपाक जाय आनी तशेंच तांकां एक नोटिफायड आदर्स जे आसा म्हणल्यार सॉल्ट पॅन्स जे आसा ते नोटिफाय जावपाक जाय म्हणून ते डिमांड घालून खुबशे प्रोसिजर चालू जालो। तशेंच फायनान्शियल असिस्टंट हेजोय प्रोसिजर चालू जालो आनी आयज आमच्या वांगडा GI ऑफिसर जे सायन्स एंड टेक्नॉलॉजीचे दीपक परब आसा आनी माधुरी आमोणकर प्रोजेक्ट मॅनेजर आसा जे हांगा आयज मिटींग घेवपाक येयल्ले मुद्दमून। तशेंच आमचे ZP मेंबर जे आमचे SP ब्रेगांजा आसा सांताक्रूज मतदारसंघाचे सगळे आमचे आगरकार आसा जे फार्मर्स आसा आनी तितून आयज सद्याक डिसायड केल्लें आसा की एक एसोसिएशन फॉर्म करपाचें ऑल ओव्हर गोवा म्हणून आनी तितून थोड्यांची नांवां प्रपोज केल्लीं आसा आनी ती नांवां प्रपोज करून फुडें एग्जिक्युशनाक घालतले। हांगा आमची भाटये गांवचे आगरकार आसा थोडे आनी तशेंच बाकीचे पेडणे सायडीचे आसा, बाकीचे एरियेंतले आसा। सो हे सगळे मिक्स करून एक एसोसिएशन घडयतले आनी ते एसोसिएशना थ्रू जे पॉयंट्स आसा ते ऑब्जेक्टिव्ह आसा ते सायन्स एंड टेक्नॉलॉजी आसा तांकां फावयतले। एग्जिक्युटींग जो दीपक परब आसा तेंचे कडल्यान ते फुडें एग्जिक्युशन जातले की GI टॅग मेळोवपाक लागून हे जे आमचे सॉल्ट पॅन्स आसा ऑलमोस्ट अराउंड 1 वर्स जालें आतां तेजेर आमी काम करता। अंडर बायोडायवर्सिटी जे आसा आतां पयलू इंडस्ट्रियलान आसले ते बायोडायवर्सिटी आमी जेन्ना डिमांड घातलो की हे बायोडायवर्सिटी अंडर जावं एग्रीकल्चरा अंडर हाडचें म्हणून तेन्ना बायोडायवर्सिटीच्या अंडर हाडलेले आसा आनी बायोडायवर्सिटी आतां सद्याक हेजेर कामाक लागलेली आसा। ऑलरेडी थोड्यांक फायनान्शियल असिस्टंट 8 जाणांक भाटयेच्या म्हणजे सॉल्ट फार्मर्स आसा तांकां 8 जाणांक फायनान्शियल असिस्टंट अस्मिताय दिसा गावल्ली आसा, बाकीचे उरले आसा तांकां आमी ऑलरेडी फॉर्मां दिल्लीं आसा। ती फॉर्मां करून फिलअप करून तांकां फायनान्शियल असिस्टंट जो आसा तो मेळटलो। फर्स्ट टायम गोंयच्या हिस्ट्रीन असो फायनान्शियल असिस्टंट सॉल्ट फार्मर्सांक मेळटलो। 95 लॅक्स सुमार ऑलरेडी सँक्शन जाल्ले आसा गोंय सरकाराच्या थ्रू आनी हे एकूच जाल्ले कित्याक आमी हांगा येवन पळयले लोकांचे त्रास जे जितले आगरकार आसा तेंचे त्रास। ते एक टायमार अशें म्हणटाले की आगर आमकां बंद करचें पडटलें कित्याक आमचे कडेन ती फॅसिलिटी प्रोवायड करपाक जायना जावं आमचे जे आगर आसा तेंचे बांद जे आसा ते रिपेर करपाक मेळना। कितलेशे पयशे लाखांनी पयशे तांकां बांदाक लागून घालचे पडटले। सो आमी ते WRD कडेनूय घातलेले आसा आनी WRDन आतां ऑलरेडी इन्स्पेक्शन बीन सगळें करून ती फायल मुवमेंट केल्ली आसा। तेय एग्जिक्युशन जावन तांकां सगळे आगरांचे जे बांद आसा जावं बाकीचे रिपेर वर्क खंय आसा, स्विच गेट्स आसा, हे सगळे रिपेराचें काम जे आसा तेंय जातलें आनी ताका लागून स्पेशल फायनान्शियल असिस्टंट आगर रिवायवल म्हणल्यार सॉल्ट पॅन रिवायवलाक लागून स्पेशल फायनान्शियल असिस्टंटूय दिता म्हणून तेवूय आमकां एश्युरन्स गावल्ले आसा। हांव खूब बरें दिसता कित्याक आमच्या आगरकारांक आयज जो सपोर्ट जाय तो आतां मातसो तरी मेळटा। फुडें आमी पळयतले की फुडलीं जी कामां आसा आगर रिवायवल करपाची ते कामाक आमी सगळे बरे भशेन मॉनिटर करून ते करतले ही आशा बाळगिता। आमचे थोडे जाण आगरकार आतां सद्याक पावूंक ना पूण थोड्यांक आमी ऑलरेडी मेसेज पावयल्ली आसा की तुमी सगळ्यांनी एकठांय जावन हें काम करपाक जाय। आनी हांव मागता आमच्या गोंयकारां कडेन जे आगरकार आसा तेंचे कडेनूय की आमचे यूथ जे आसा तेंच्यांनी आगरान भितर एंट्री मारपाक जाय आनी आगोर जे कशें आसा ते रिवायवल करून फुडें प्रोडक्शन करून ते मार्केटिंग करपाचे पर्यंत पावून बरे तरेचे मार्केट आमी डेव्हलप करपाक जाय। खंय ऑलरेडी बंद जाल्ले आसा तेय आगर म्हणल्यार आमी सांत आंद्रे मतदारसंघानूच पळयता गोंयभरांत खूब कडेन आगर बंद जाल्ले आसा ते कशें आमी परत रिवायव करतले हेजेरूय आमचें काम जावपाक जाय। संपूर्ण देशभरात जे खाशेले ज्या प्रदेशात जे खाशेले जे उत्पादन असतं तांकां GI सर्टिफिकेट दिवपाचें काम करता। हे सर्टिफिकेट दिल्यानंतर त्या प्रोडक्टाचे उत्पादन वाडप, ब्रँडिंग करप, मार्केटिंग करप आणि त्याचो फायदो त्या प्रोड्युसर ताका दिवप, फार्मराक दिवप हे त्याची खाशेली त्याची स्किमीची येवजण आसा। आणि आमचे जे गोंय सरकार जे स्वयंपूर्ण गोंय जे हे करता इम्प्लिमेंट करता त्याचोच एक भाग आसा की GI जे प्रोडक्ट आसा ते रजिस्टर करप, मार्केटिंग करप, ब्रँडिंग करप आणि त्याचो फायदो त्या शेतकऱ्याक मेळून दिवप। आमी आशा करता की मीठ जे आमचे गोंयचे आसा सॉल्ट पॅन जे आसा ते सॉल्ट पॅन कन्झर्वेशन करप, त्याचे ती जी सॉल्ट पॅनचे मेंटेन करप आणि ते फुडल्या पिढये कडेन सॉल्ट पॅन दिवप आणि त्या पण गोंयचे जे मीठ आसा त्याचे खाशेले वैशिष्ट्य म्हणजे आमचे मीठ जे आसा ते एस्टुरी जे गोंयचे आसा जुवारे मांडवी हेच्या लागीं सगळे एस्टुरी तुका एस्टुरीच्या भागात त्याचे सॉल्ट पॅन आसात आणि ताका लागून ते एस्टुरीचे उदक जे आसता ते एकदम न्यूट्रियन आसता, चड न्यूट्रियन आसता भितर। ताका लागून आमच्या गोंयच्या मिठान चड न्यूट्रियन आसता आणि त्याचे जे खाशेले आसता ताका लागून आमकां ते गोंयचे मिठाक आमकां GI मेळटलो
आणि त्या मिळून आम्ही हे जे कम्युनिटी रायट्स ते GIचे ते आम्ही हे आगरकार जे बातीचे जे आगरकार आहात पेडण्याचे आगरकार हे तांकां आमी तेचो अधिकार दितले आमी काय ओ तेंचे प्रॉब्लेम सॉल्व जावन आज गव्हर्मेंटान आमकां खेरीत भाशेन एक तांकां आदार दिवचो म्हणून केला. सो आयज आमी मिटींग घेवन तेंकां सगळ्यांक बाबणाक हाजीर जाल्यात. सगळ्यांक तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. कल्टिवेटरांचो प्रेसिडेंट कसो ही मिटिंगेक म्हाका तुमी इलेक्ट केला म्हणून हांव सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा. आनी हांगासर एक सॉल्ट पॅन ओनराचो वॉट्सॅप ग्रूप केला, तांचेर सगळ्यांची नांवां ऍड हांव करतलो आनी सगळ्यांची फॉर्मां बरोवंक हांव तांकां आदार दितलो. गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर.